प्रमाणे हांगसर गेले ते एक वर्स फाटीं एमएलए येवन हांगसर नाल्ल बील फोडून फुलां बिलां घेवन हांगसर हॉट मिक्सिंग करपा आशिल्लें, पूण तेजो अजून पत्तो ना. फायल पेंडींग उरल्या. कित्याक पेंडींग उरल्या? कित्याक पेंडींग उरल्या आमी विचारता. कित्याक हे जे फायल पेंडींग दवरपा आनी राजकारण आहा, कित्याक तो गिरीशाल वॉर्ड पडटा ताका लागून. आतां आमी एक चिंत्ता, आमी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा फुडें वयता प्रत्येक फायल घेवन, कित्याक जी जी आमगे कामां आहा, हेचे पयलूय कामां आमी केल्ली ती येवन नाल्ल फोडटाली. हे फावटी तशें जावपाना. आमी पर्सनली वयता, सगळे मेंबर पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा मेळोन सगळ्याचे एप्रुवल घेता आनी आमची जी कामां आहा, हॉट मिक्सिंग जावं आनी कसली, ती आमी करून घेतले. सांगपा म्हणल्यार पयर एक स्टेटमेंट येयलो तिगेलो एलिनाचो. हो स्टेटमेंट कितें दाखयता? फ्रस्ट्रेशन, कित्याक तेजे कडेन कामां जायना. ती दुसरे आमगे पंच मेंबर नंदिनी देसाय आहा, ताका म्हणटा ते 3 वर्सां न्हिदलेले. हांव म्हणटा, हय न्हिदले, तुवें कितें केलें? तूं जवळ जवळ 7 वर्सां जालीं तूंय न्हिदल्या न्हिदल्या. कित्याक कला भवन खंय पावलें? कला भवन हे ऑक्टोबरात चालू करता, ते ऑक्टोबर कितली वर्सां गेली. कला भवन कित्याक जायना तुजे कडेन? जायते इश्यू आहा तिचे कडेन, एक इश्यू जायना, पूण दुसऱ्या पॉयंट आउट करता. दुसऱ्या पॉयंट आउट करनाका. आतां आमी आहा हांगा. कितें फक्त ती ताका जाय तें करूं करता. थोडे एक चार बोकडां घेवन ती भोंव करता आनी कांय ना. तेजे वयर तिगे कामां कांयच जायना आनी जावपाची ना. हे आमी सांगून आमी पळय स्टार्ट केलें, दाखोवन दिलें, पळय कामां चालू. कितें थोड्या दिसांनी तुमी सगळे आमगे जे रिपोर्टर भाव ते पळयतले की आमी प्रत्येक ठिकाणी तुमकां व्हरोन दाखयता आमी बाबा काम सुरवात केलें म्हणून. ही आमगे अचिवमेंट, ही एकता आमगे मेंबराची. आनी हे मेंबर आहा ते कोणा मुखार बँड डावन जावपा सारके मेंबर ना. डेव्हलपमेंटाचेर जे उलयता, जे आमी 3 वर्सांचें जे काम आमी जे चालू आशिल्लें, आतां काम तें चालू आहा आनी करता आमी. पंचायती सायडीच्यान करता आमी. आमकां गोंयचे खंयचे एमएलएचे थ्रू सुद्दां आमकां कांय हेल्प येयना. आमी जे जे जितलें डेव्हलपमेंट आमच्या जुवारीनगर सुद्दां पळोवपाक गेले जाल्यार, आमी जे डेव्हलपमेंट केल्ले आहा, आमी पंचायती सायडीच्यान केल्ले आहा. कितें हांव म्हाका बारीकशें म्हणटा, आतां 3 वरां जावपा येयला. आतां एक मार्केट कॉम्प्लेक्स आहा आमच्या जुवारीनगर. लोकांक आमी लास्ट टायम इलेक्शना टायमार आमी स्टेजीचेर रावन आमी उलयले लोकां फुडें की आतां आमी व्हडलें मार्केट कॉम्प्लेक्स करता जुवारीनगर. त्या मार्केट कॉम्प्लेक्साचेर कोणाचे कोणा पडूंक गेल्लेच ना. लोक कितें कितें रातचो थिंगा सोरो पिता, भुरगे सगळे कितें ड्रग्स घेता. कितें म्हाका आमकांच खबर ना. कितें आमकां एक आमकां फाल्यां आतां आमी फाल्यां स्टेजीचेर वचून आमी कितें म्हूण लोकां फुडें उलयतले? कितें आमी लोकांक प्रॉमीस केल्लें, एक बरोशें मार्केट जुवारीनगर येतलें. आनी चडशें पळोवपाक गेल्यार 4300, 4200 वोट सांकवाळ पंचायतीच्यान आमी एमएलए इलेक्शनाक एमएलएक दिल्ले. आनी इतले वोटींग दिवन सुद्दां आमच्या जुवारी नगर 3900 वोट दिवन सुद्दां आमकां जुवारी नगरान कितें डेव्हलपमेंट केलें? एक रुपयाचें डेव्हलपमेंट करूं ना. लोकां कडेन नेक्स्ट टायम आमी कशें वोटींग इलेक्शनाक वोट मागपाक लोकांच्या दारार कशें वयतले? इवन एमपी इलेक्शन, हांव सिंपल स्मॉलशें गजाल सांगता. हे एरियान हांव हिंगा रावता, हे एरियान आमी स्मॉल धाकलेशे इनॉग्रेशन लोकांक सगळे आपूण एमपी इलेक्शना पयलीं नाल फोडले. अजून ते एक बारीकशें हॉटमिक्स जायना. बाकी एरियान, कुट्टाळे सगळे एरियान जाता. थिंगा वोट पडना, थिंगा डेव्हलपमेंट जाता. आमकां फकत आमचे फकत वोट जाय लोकांक, लोकांचे वोट जाय. डेव्हलपमेंट कितें करना. आमचेर कितें आसा राग, आमचे दोन थापड मार येवन प्रॉब्लेम ना, आमचे रिवेंज घे, पण लोकांक त्रास करनाका. जेन्ना हांव फर्स्ट टायम बाई फुडें गेल्लो, बाईन म्हाका फर्स्ट टायम हांव बाईक विश करपाक गेलो सीएम जालें म्हणून. आनी बाईन जेन्ना म्हाका टेबलाचेर जेन्ना पावलें, हांव प्रॉमीस खंयच्या देवाचेर हात लावन सुद्दां सांगता, बाईन म्हाका हे पळय तुगे फायल म्हण पावलो, बिर्ला बिर्ला फूल रिहेबिलिटेशन करतलो, रिहेबिलिटेशन सगळें पयलीं तुका लागून तुमच्या एरियान पयलीं जातलें म्हण सांगलें. पूण आतां 3 वरां जावन गेल्या, अजून आमच्या लोकांक कांय जावना हिंगा. वयल्यान चेअरमॅन सुद्दां आमचे एमएलएचा आनी अजून कांय जावना. कित्याक जायना? कितें आमकां कितें लोकांक, गरीब लोकांक करा. कितें जालें? गरीब लोकांक करा तुमी, नाल्यार देव तरी तुमकां एक आसतलो, सपोर्ट आसतलो, देवाचें एक हें आसतलो, कितें म्हणटा, आशिर्वाद आसतलो.